आयज आमी स्वस्थ नारी सशक्त परिवार हो कॅम्प ऑर्गनायज केल्लो, जो जावन 17 तारीख ते 2 ऑक्टोबर पर्यंत चालू आसलो. आयज आमकां ह्या कॅम्पान सर्विसीस अवेलेबल आसली ती आयुर्वेदीक ओपीडी आसली, होमिओपॅथीक ओपीडी, देन डेंटल ओपीडी, ऑप्थॅल्मिक ओपीडी, then we have pap smear, lab असते, then blood collection, HB, RBSL, lipid profile, kidney function, ते सगळे blood investigation झाले. Then we have IV, blood, breast filling, then IEC. Yes, these are the services that we provide to all the community and patient. आयज आमकां जी हो कॅम्प सक्सेसफूल करपाक जो आमचो स्टाफ सगळ्यांनी हेल्प केल्ली, तांकां मना पासून हांव तांचे थँक्यू म्हणटा आनी आभार मानता. आयुष मेडिकल ऑफिसर PSC कांदोली. आयज आमी हांव कलंगूट वाठारांत एक कॅम्प घडोवन आयिल्लो आसा. ते कॅम्प आमी हेल्थ सेंटरान केल्लो आसलो. त्या कॅम्पाचें नांव आसा स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान, जो कॅम्प 17 सप्टेंबर ते 2 ऑक्टोबर 2025 मेरेन स्टार्ट जाल्लो आसा. फुडले जे सर्विसीस आमी त्या कॅम्पाक प्रोवायड केला ते आमचे CHO स्टाफ नर्स आसणार आनी तुमकां एक्सप्लेन करता. हो कॅम्प आमी मोस्टली फिमेल्साचेर फोकस केल्लो आसा. तितून आमी ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग, सर्वायकल कॅन्सर स्क्रिनींग हे सर्विसीस प्रोवायड केलेले आसा. बाकीचे सर्विसीस सिस्टर सारिका तुमकां सांगता. तातूंत आमी ह्या कॅम्पार आमी आनीक सर्विसीस प्रोवायड केल्ले, जशे की लोकांनी BP चॅक केल्लो, हेमोग्लोबीन, लिपीड प्रोफायल, HbA1c, तशेंच आमी एंटीनेटल आनी भुरग्यांक वॅक्सीन दिल्लेले. फुडले सर्विसीस तुमकां सिस्टर अरुणा सांगता. आनी आमी ह्या कॅम्पान आमच्यो OPDs कंडक्ट केलेले आहा, जशे की डेंटल OPD, एलोपॅथीक OPD, होमिओपॅथीक OPD, एडॉल्सन OPD, ऑप्थॅल्मिक OPD आनी डायबेटीक कावन्सिलींग केल्ली आहा. आनी हांव आमच्या सगळ्या स्टाफाक धन्यवाद म्हणटा, मनासून थँक्यू म्हणटा, कित्याक ह्या कॅम्पान सहभागी जाले. आनी आमच्या गांवाच्या लोकांकूय थँक्यू म्हणटा, तेंच्यांनी बरे भशेन ह्या कॅम्पान पार्टिसिपेशन आपलें दिलें. आनी